friends, welcome to my channel Fernandez family in UK. Hope तुमगे घरान सगळी बरी हाय म्हण मातशें बरना पयर मातशें थंडी जालो ती काल चड जायन आयज ताळे बीन मातशें चड दुखता तकली बीन दुखता आनी हांवें म्हणलो न्हू सकाळ फुडें म्हाका व्हिडिओ करूंक मेळना ब्रेकफास्टाचो आनी आतां तोंड बीन धुयन ते दोगांय न्हिदलो हाय म्हूण मातशें बेगीन उठलो म्हूण व्हिडिओ करूया म्हणलो आनी हांव तुमकां दाखयता आयज आमगे ब्रेकफास्टाक पॅनकेक मागे पॅनकेक तितलो बरो जायनाय नॉर्मली वॉल्टा आहल्यार तो करता आनी ताका हांवें म्हणलोलें मातशें म्हाका हेल्प कर म्हूण पॅनकेक करपा मागीर बाब हांवें तर केलें न्हू बाब म्हणटा यू नो मेकींग नायस म्हणटा डाडा मेकींग नायस म्हणटा चल हांव सद्या आतां हांव करता आनी चयता बहुत जाताय जाल्यार सो पयलीं हांव पॅनकेक करपाक पीठ हांव हिंगसान हाडटालें मैदा यूज करतालें मागीर तेजे तितलें बीन मातशें बऱ्यो जायना आहल्यो सो मागीर कॉस्कोसून तें पॅनकेक करता तें हाडलें नाजाल्यार हांव पयलीं कितें करतालें आयसलँडा पॅकेट मेळटालीं सो हांव ती आयसलँडासून हांव ती पॅकेट हाड ती तो खाता तो मागीर हांवें म्हणलें तें सद्दां सद्दां तें हाडप जायना म्हणून हांवें मागीर तें पीठ हाडलें सो हांवें पीठ ऑलरेडी रेडी करून दवरलां हेचें मातशें तापोवन दी सो हेचो पॅनकेक रेडी केली फर्स्ट हांवें केलोली आतां मातशें वॉल्टरा सांगलें मगे मातशें बरें जायना म्हणटरी ताका सांगलें मातशें कर म्हणून सो हूज मेकींग बेटर मी या डाडा बोथ हांव हेचो आतां बाबा वॉल्स्ट्रा पावून येयलें इस्कलासून तेदो म्हणल्यार वॉल्ट्रान पॅनकेक रेडी करून दवरलेचो एक कुश कितें सांगता गुड मॉर्निंग से मुगो से गुड मॉर्निंग नो सेइंग गुड मॉर्निंग Okay, hi say. Hi. So ते च्या पयली पिन हांवें ताका धाडलें मागीर वॉल्टा आहा जाल्यार हांव बाबा बीन पावून येवन च्या पिताय आनी तो वॉल्टा ना तेदोन हांव बाबा बराबरूच च्या पिता आनी सो टुडे एन्जॉय करुया पॅनकेक मुको तितली बऱ्यो जायना पॅन केक करपाक वॉल्टर बोर्ड करता सो तो आहा जाल्यार तो करता नाजाल्यार अशें हांव करून दिता ताका बट केलें जाल्यार मागीर म्हणटा तो बाब म्हणटा ते केश कोन्न केलाय गे म्हण तुवें डाडा मिक्स बेटर म्हणटा रे कुकू तेणें हायल्यो हांव येवचें पयलें तेणें वॉल्टरान ताका करून दिलें तो चोय हे पडलाय आनी आयकता वॉट रे Huh? Say that. What doing go? Say that. Who's Kylo? Kis kota? Huh? First say hi. Good morning say. Yeah, push it. So तुमच्यानी बनाना हनी पॅनकेक कोणूय बीन खावपा जाता ही सिरपूय बीन घालून खावपा जाता ही हनी भाशेनूच लागतेशी आनी न्यूटेला लायनूय बीन खावपा जाता आनी हेचें हांव न्यूटेला लायन कित्याक खायना कित्याक वॉल्स्ट्रा न्यूटेला हाल जाल्यार वॉल्स्ट्रासान काबार करता ताका लागून न्यूटेला बंद केली म्हणून हांव ती सिरप घालून दिता ताका सो हय आयज पॅनकेक ब्रेकफास्ट डे
Yummy. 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 What is Nanu? Yummy. What is Nanu? Yummy. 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 Thank you. Thank you, baby. Thank you. Mama. Mama, I love you. love you. I love you too. Love you. Bye. Make Tata make first. Bye. See you soon say. So. तुमचा मगे व्हिडिओ लाईक जाल्यार शेअर कराय, सब्सक्राइब कराय, बेल आयकन क्लिक कराय and comment below. Thank you.